तूं मानता तशेंच उलोय। 7 जुलय 2023 बावटाची पोरकोटणी। हांव पोरकोट करता की देवा लागी म्हज्या जिवितांत व्हडली येवजण आसा। तो म्हजी पावलांनी चलयता। जायते पावटी म्हाका समजना हे कशें जाता ते। हांव जाणा म्हजी परिस्थिती देवाक अजापाची गजाल न्हय। देव सगळे काम बारीकसाणेन करता म्हज्या बऱ्यापणा खातीर। ताच्या थारायलेल्या वेळाचेर सगळे सारखे जाता। ही म्हजी पोरकोटणी। देवीक भलायकेची उच्चारणी। हांव ख्रिस्त जेजून एक नवी रचना। म्हज्या जिवितांतले सगळेच देविकायेन भिजला। बापायचो वैभव हांव उक्तायता। सासणाचे जिवीत मोग भलायकी शांती आनंद प्रमाणीक आनी दादोसपण म्हजे दिसपोटे फायदे। आता सगळे म्हजे अशे जाहीर करता। आमेन। हांव जे उच्चारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा। हांव बरे भलायकेन आसा। हांव आशिर्वादान भरला। हांव गिरेस्त जावन आसा। हांव बोलिस्त आसा। हांव देवाचे कृपेन माखलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे आपूर बायेचो। देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता। हांव एक भोव मोलादीक बी। हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेच म्हजे बऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो। म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें ते सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणे पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता। देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारखे शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उच्चारता। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता। हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उच्चारता। हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियास आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उच्चारता। म्हज्या दर एका रगताच्या थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा। म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात। म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात। रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें कोत्तात। तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितीचेर। सगळ्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आलसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोड न्हिदतल्या आत्म्याचेर लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक। जसो जेजू ख्रिस्त तसोच हांव। हांव सगळ्यो वायट सवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आलसाय करप खोबऱ्यो करप निदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनीक सोदूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगळ्या भासांच्या लालचांच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन। जसो जेजू तसो हांव। जे सगळे कितें देवान रचला तें जिवीत आनी म्हाका बरें केला ताका लागून जेवणाचो दुल्ल्याचो जनवरांचो आदी एलर्जिकाक म्हजेर वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळी सत्या अधिकार दिल्या। भुरग्याक जल्माक काडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात
आणि दादल्यांचे बी सारखे उत्पन्न आणि जमा जाता। भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारख्या वेळार तांत्याचे पैसे जमा करतात। बोरे भाषेन भुरग्याक सांभाळटा आणि सुरक्षितपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक मजे कुडीचो सांदो बोरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाषेन मजा देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आणि सगळे तरेचे रोग दुयेंस पिडा मजे कुडीन हांव जेजूच्या नावान नाकारता आणि शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आणि केमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बोरे भाषेन आणि सारखे रावपाक आणि वाईट सांद्याक आणि जिरवण सारखी जायना त्या सांद्याक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे महिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आणि इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। शालोम।